तुमच्या सगळ्यांचे नंदनवन स्पायस फार्मात स्वागत आसा। आज म्हाका खूब आनंद जाता की नंदनवन स्पायस फार्माक एक जी उणीव आशिल्ली ही एका बंद बँकेट हॉलाची। कारण म्हाका याद जाता जेन्ना कोविडाची हे चालू आशिल्ली, कोवीड महामारी जेन्ना आयिल्ली तेन्ना सगळे जाण क्वॉरंटायन जाताले आनी सेफ डिस्टन्स एकमेका कडेन दवरताले। तेन्ना आमचे कडेन एक कंपनी आयली हांगा लागींची MRF, आनी ताणें हांगा आमच्या नंदनवनान जवळ जवळ 20 सुमार ट्रेनिंग सेशनां घेतली। आनी तेन्ना तांणी एक आमच्या मुखार हें दवरलें, मागणी दवरली की तुमचो जर बंद जर हॉल आसत जाल्यार आमी ऑन रेग्युलर बेजीस तुमचे कडेन आमचे वर्कशॉप्स आनी ट्रेनिंग सेशन आमी ऑर्गनायज करूं शकता अशें म्हणून। सो तेन्नाच्यान तें इन्स्पिरेशन घेवन आमी हांगा ती तयारी सुरू केली आनी आज हो AC हॉल जवळ जवळ 120 कॅपेसिटीचो आज आमी ओपन केलो। आमचे स्पायस फार्माचे एक पायोनियर अनिल पिळवळकर आणि मिथिल बाब यांच्या हस्ते आतांच ताचें उद्घाटन जालें आनी आतां हो हॉल लोकां खातीर आतां ओपन जालो हें सांगपाक म्हाका खूब आनंद जाता। कितें नांव दिलां हॉलाक? हॉलाक अशें वेगळें नांव दिवना, नंदनवन बँकेट हॉल अशेंच म्हणपाचें। आज खूप आनंद जाता की नंदनवन स्पायस फार्म एक गोंयभर तरच न्ही जाल्यार जागतीक पातळीचेर स्पायस फार्माच्या क्षेत्रांत नांव तांणी कमयलां आनी तातूंत एक आज आनी एक भर म्हणजे एक बँक्वेट सेलिब्रेशन हॉल आज हांगा तांणी उपलब्ध करून दिला। त्या खातीर तांचे जे उद्योजक आसा दीपक गांवकर आसा तांचे फॅमिली सगळ्यांचे हांव शुभेच्छा दिता। तांकां शुभेच्छा दिता आसतनाच सगळ्या अंत्रुज महालांतले त्याच बरोबर आजूबाजूच्या लोकां खातीर एक हो उत्कृश्ट असो हॉल आज उपलब्ध जाला। त्या खातीर सगळे जे आज वेगवेगळ्या क्षेत्रांत आज आमी पळयलां की बर्थडे पार्टी आसत किंवा प्रत्येक जण एक प्रयत्न आसता की ल्हान ल्हान जे सण आसा ते फॅमिली आसत किंवा फ्रेंड्स एंड सर्कला भितर सेलिब्रेट जावचे आनी अशाच खातीर एक हो हॉल तांच्या खातीर उपयुक्त ठरतलो अशी आस्त बाळगून सगळ्या लोकांकूय विनंती करता की चडांत चड फायदो ह्या अशा आस्थापनाचो घेवचो आनी उद्योजक आसा तांकांय हांव चडांत चड परबी दिता। धन्यवाद।